आसा की हांगा आतां कांबळ आसा तर ह्यो कांबळी वचून हाडून कोणें दवरूं ना. काही लोक हांगयतात वा आमचें काम जाल्या उपरांत ती आपूण तुका कांबळ घालतात. आयज खुबश्या लोकांच्यो इच्छा पूर्ण जाल्ल्यो आसा आनी ते लोक हांगासर ताच्या पांया कडेन म्हणजे दादाच्या पांया कडेन कामां हाडून दवरता. इवन म्हजी सुद्दां इच्छा आशिल्ली हांवें घाल्ली आसा. म्हणजे 2-3 इच्छा पूर्ण म्हणजे चलये बद्दल लग्न जावचें, ताका बरें शिक्षण मेळचें, बरें आरोग्य मेळचें म्हणून आनी म्हजें हांव खंय काम करता तें वेवस्थीत राखण करची म्हणून आनी म्हजी बरी प्रगती ताणें दादाच्या पांया कडेन जाल्या की हांव हांगा आसतना हांव हांगा शिकिल्लो ताच्या पांया कडेन. हांगासरूच ताणें आमकां टिचर केलो, हांगासरूच शिकयलो, बरें प्रमोशनूय मेळ्ळें. मागीर आमकां दिवंगत नरभाई पर्रीकर हाच्या आशिर्वादान हांव इंजिनियरींग कॉलेजीन पावलो, DTईन पावलो. म्हणजे हो जो म्हजो प्रोग्रेस जात गेला पळय तो दादाच्या आशिर्वादान. आनी इतलेंच न्हय की थंयच्यान आज खंय म्हाजे कांय पॉलिटिकल सुद्दां म्हजे कॉन्टेक्ट आसात. थोडे म्हाका सांगता तूं यो म्हणून हांव वचपाक तयार ना कित्याक म्हजे बापायन म्हाका सरळ सांगिल्लें 3 गोश्टी. एक सदांच सत्य उलोवप, दुसरें म्हणल्यार ज्याचेर अन्याय जाता त्याच्या विरुद्ध आवाज काडप आनी करप्शनाच्या अगेन्स्ट आवाज काडप. आनी हे आमच्या जेन्ना डिपार्टमेंटान आमचें काम करतालो त्या डिपार्टमेंटान करप्शन भरपूर चलतालें ह्याच स्कील डेव्हलपमेंट एंटरप्रेन्योरशीप. तेन्ना हांवें नांव घेवंक सोदिना त्या डायरेक्टराचें, पूण अश्यो ताणें कांय गोश्टी केल्ल्यो. तेन्ना हांगासर येवन आमचें जें एसोसिएशन आशिल्लें गोवा गव्हर्मेंट IT एम्प्लॉय एसोसिएशन भरपूर चलतालो हॅरेसमेंट हिंदूंक स्पेशली अशें. तेन्ना आमी दादा पांया कडेन सांगणें घाल्लें आनी फुडाकार हांवेंच घेतिल्लो. तो दादाच्या आशिर्वादान ताणें आमकां यश दिलें. आनी ऑनरेबल आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे जेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो ताणें त्या डायरेक्टराक वेवस्थीत वाट दाखयली. तर ही ताणें दाखोवप म्हणल्यार दादानूच आमकां वाट दिली. दादानूच ऑनरेबल मिनिस्टर राण्याच्या तकलेन वचून वेवस्थीत आज ITआक आमकां फायदोय मेळ्ळो. सगळें वेवस्थीत चलता, सगळे स्टाफ खुशी आसा, प्रिंसिपल खुशी आसा, सगळें वेवस्थीत आसा. इतलो फेथ आशिल्लो तुका? इतलो फेथ आशिल्लो? इतलो म्हजेर फेथ आशिल्लो. आनी आयज हे डिपार्टमेंट स्कील डेव्हलपमेंट आनी एंटरप्रेन्योरशीप आज आमचे ऑनरेबल गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन आसा. तो ह्या ताच्या हातान तें वेवस्थीत चलता आनी फुडें वेवस्थीत चलोवचें अशी म्हजी मागणी आसा. आज श्रावणाचो दुसरो आयतार आनी तातूंतल्यान आज कोणाचो आनी कशें कितें वांटून घेता? हो श्रावणांतलो दुसरो आयतार म्हणटा तो आमचो हांव नितेश मुळवी कुटुंबिया मार्फत तुमकां सांगपाक सोदता. श्रावणांतलो दुसरो आयतार म्हणटा तो मुळवी कुटुंबी साजरो करता श्रावणांतलो. आनी ह्या आयताराचें वैशिश्ट्य म्हणजे सगळे अख्ख्या गोंयभरचे लोक ह्या आयताराक प्रामुख्यान उपस्थित आसता. बाकीचे इतर आयताराकूय बी आसता, तशें नासता अशें न्ही, पूण मॅक्झिमम लोक म्हणटा ते चड हें जाता ते ह्या आयताराक जाता. मुख्य पयलीं पासून खूब वर्सां जालीं ह्या आयताराचें वैशिश्ट्य म्हणजे आमी हे गोडशें मुळवी कुटुंबिया मार्फत घालता. आनी हें गोडशें आमी जे हांगासरच वयर हे लॉज आशिल्ले थंयसर आतां सद्या जी शेड घातल्या थंयसर आमी हें शिजयता आनी तें मागीर आमी दनपारच्या घराण्यान नंतर लोकांक सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट करता. आनी जी आमी दीसभर आयज आमी लोकांची पर्सनल लेवलाचेर सार्वजनीक आमी सांगणें दनपारच्या टायमार घालतात, पूण दीसभर आमी पर्सनल लेवलाचेर सगळ्यांची आमी सांगणी घालून तांची सगळ्यांचे तांच्या खातीर बरें मागता आनी तांची सगळ्यां ज्या लोकांची आमी मागता तांची सगळ्यांची कामां अजून मेरेन कोणाचीच नाकारार्थी असो म्हणून येवंक ना. चुकोन कोणाची येयली सुद्दां जाल्यार तो परत रिपिटेड येयलो जाल्यार परत ते गेल्यार मागीर तें काम जाता अशी ही ख्याती आसा त्या देवाची. म्हाका एक सांग, हे श्रावणान प्रत्येक आयतार कोणाक वांटून दिल्ले आसता काय? वांटून दिल्ले आसता अशें म्हणून न्ही. एक्चुली हे मुख्य जे गोडशें आमी जे घालता पळय ते आमीच घालपाचें आसता अशें आमी पयलीं पासून गांवच्या लोकांकूय बी सगळ्यांक खबर आसा हें. आनी बारीकशा हातूंतल्या हेका लागून ते प्रत्येकाच्या हांगासर ह्या गांवांत जो आसा पळय ह्या गांवांत एक हें आसा वाडे आसा तशें आनी तांची धापण बी आसा तशें त्या प्रमाणे तांच्या 10 जाणां मार्फतूय बी ते घालता जाल्यार ताजेर आमचो व्हडलोसो आक्षेपूय नासता तसो केन्ना. तांचे घालता आनी ते वता. पूण वर्सभर जी सेवा दिता हांगासर हे मुळवी कुटुंबीयच दिता आयतार बुधवार. हय, म्हाका एक सांग, आतां श्रावणी येवप पळय आयतार जाता तेका सादारण कितलीशी उपस्थिती आसता हांगासर लोकांची? आयच्या दिसा कमीत कमी 10,000च्या वयर लोक जालो अशें म्हाका जाल्यार दिसता. सकाळच्यान सकाळच्यान आतां मेरेन लोक येता आनी वता ते कळपाक मातशें मुश्किलच आसता. आनी हांगासर गर्दी जाता ती केन्ना बुधवार आनी आयतार हेजे अतिरिक्त? बुधवार आनी आयतारूच हो देवचाराचो मुख्य दिवस आसता आनी ताका लागून हो बुधवार आनी आयतारूच लोक येता.
आणि हांगासर गाराणे घालपाक तुमीच आसतात हांगासर. हय आमच्या मूळ कुटुंब येत आसता. आणि श्रावणान कितें स्पेशल आनी कितें आसता हाजे व्यतिरीक्त? श्रावणान मुख्य नैवेद्य म्हणटा तो आमचो हेच आसता गोडशी खिचडी. ही आमी तांदूळ मूग दाळ गोड वापरून कोणी काजू हाडटा कोण पासां हाडून दिता ते सगळें आमी ताचो वापरता आनी ती एक खिचडी खाल्ल्या उपरांत एक लोकांचें वेगळोच हें जाता. म्हणजे तांकां खूपच गर्दी पडटा ते घेवपाक. तो नैवेद्य जाय असो म्हणून लोकांक प्रसाद म्हणून वाटता प्रसाद म्हणून आमी वाडटा.